everyone. आज आमी थंय रोज सेरेमनी वयताय. जेसन बार्बोसा येयलो तो आमगेले नेबर आनी सगळीं जाण रेडी आहे. थिंग वचून सोमती रोसा मेळया आनी तुमकां बी हांव मागीर दाखयता थिंगा. चलया मुगो बेबी, लेट्स गो बेबी. चलया. सो इथे नवऱ्यागे थिंग पावले. हेलो से रसा तो हेलो माइक. हिंगा आमगेलो ग्रूम, ब्राइड आनी बेस्ट मॅन सगळीं रेडी आहे रोज काडपाक. फर्स्ट थिंग इचो तेगी सगळी फॅमिली हिंगा रोज काडटाय. सो वेल फ्रेंड्स, वी आर बॅक टू होम. आतां रोज चला काबार. हो ब्लॉग हांवें जाता तितलो शॉर्ट एंड सिंपल केलेलो. मातसो म्हाका उलोवपाक मेळ्ळो ना कित्याक म्युजिकान न्ही कॉपीरायट्स येता थिंगा, बॅकग्रावंड म्युजीक जें वाजत तें. आनी बाकी म्हणटा सगळें ओके. आय होप सो हो व्हिडिओ तुमकां लायक जाता म्हूण. जर तर चॅनलार न्यू आहाय जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, कमेंट कराय कित्याक तुमगे ओपिनियन आहल्यार. आनी हांवें जायते व्लॉग्स केलो आहाय आमगे गोवन बीच लायफ जावं ऑर्गेनीक फार्मींग, USA जे डिपोर्ट केले ते भावांक आनी भयणांक आमी तेंचे पासून सगळे पासून बरें मागपाचें, खुशालकायेन रावपाचें. लायफ इज ऑल अबाउट केअरिंग, शेअरिंग अँड लविंग. सो न्यू तर चॅनलार तुमी फर्स्ट टायम येयले आनी वॉच कोत्ताय, चॅनल प्लीज सबस्क्रायब कराय. मोग वाडाय सदां आमी अशें करून खुशालकायेन रावपाचें. आनी हांव कितें आहा तें तुमकडे अपडेट्स बरे बरे न्यू प्लेसीस जावं फॅमिली लायफ इच एंड एवरीथींग हांव ट्राय करतां मुगे बरें करपाक. सो आयच्या ह्या ब्लॉगान इतलें. मेळया आमी नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन टेक केअर फ्रेंड्स. बाय बाय. मोग आसो. गुड नायट. सो लास्ट थिंग सांगपा म्हणल्यार प्लीज फ्रेंड्स, वेरी इम्पॉर्टंट, भुरग्यांगे मातसो केअर घे. जावं भुरगीं ट्युशनाक वयताय जावं खूंय कडेन. आनी दुसऱ्यांक आमी एकमेकाचो केअर घेवपाचो कित्याक तुमकां खबर आसतली लास्ट टायम धाकटीं भुरगीं उदकान बुडोवन जी मेले बाबडी आनी जे फॅमिली कितू व्हडलें काळजाक दूख जालो आहा. तेश करून सेम थिंग ड्रायवींग मातसो सेफ कराय. खूंय लेट जाल्यार चलता पूण सकाळ वसाय. खूंय पावपा जाय थिंगा पावतले. टायमाक कांय प्रॉब्लम ना पूण जीव मनशाक व्हडलो जालो आहा. एकमेकाक आमी सगळ्यांगेलो केअर घेवपाचो, नेबर्सान कितें बरे भशेन रावपाचें. हें जिवीत आमगेलें खुशालकायेचें आनी कितें आहा तें एकमेकाक शेअर करून बरेपणान आमी रावपा फ्रेंड्स. सो आनी हांव कांय सांगपा सोदिना. थोडेशें मातसो प्लीज केअर घे फ्रेंड्स. आनी आमी एकमेकाक सदां खुशालकायेन दवरपाचें. राग घाल्यार थिंगा मोग हें करपाचो आनी बरे भशेन आमी उलोवन करून सारून संवसारान दीस काडपाचें.